somme श्लोकांनो देवाक वाकाणार सर्वोय पुरसानो या विघ्नावाळा ओचुल मोगाची ताची थिरखोशी दयाळांचो देव सासनांक विश्वासी. आयज आमी मागणें करुया पर्पेच्युअल रॉड्रिक्स हिचे बरी भलायकी खातीर, तेचपरी बेंटीक फ्रांसीस डी मेलो हाच्या आत्म्या पासत मागुया. तेचपरी मान दिवया जेजूच्या पवित्र काळजाक. मान दिता मागण्याची प्रेषितायेचो वांगडी लिएन रॉड्रिक्स. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजांतान दूख दवरतल्यांक बोगसोणें दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, तूं पाक्यांक आपोवंक आयलाय, आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. सोडपदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, बरें तें सगळें तूंच, तुजेच थावणूक जाता. तुज्या मना सारकें आमी चिंतूंक जाय तें तूंच आमचे मोतीन घाल आनी तशेंच करूंक आमकां आदार दी. हें आमी विनंती करून मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी. तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. भाग्यवान पावलोन कोरिंथकारांक बरयलेले दुसरे चिटी वेळे वाचप. भाव भयणीनो, आजून पर्यंत मोइसेसाची समूर्त वाचतात तेन्ना तो पड्डो तांची मनां थांबता. सोम्याशी ती परतत तेन्ना तो पड्डो पडटलो. तर सोमी म्हळ्यार आत्मो आनी जंय सोम्याचो आत्मो आसा थंय सत्या वसता. अशें तर तुमचें मुखामोल उक्तें दवरून आनी एका आरशा परी सोम्याची मोहिमा परतून फांकोवन आमी सगळीं ताचे सारकीं अदीक आनी अदीक मोहिमेवंत जातां. सोमी आत्मो म्हणटोच हें ताचेंच काम. देवान दयाळपणी हें मुनियारपण आमचे आदीन केलां देखून आमी आंकाडिना. आमचें शुभ वर्तमान आजून धांपलोलें आसा जाल्यार इबाड जाता तांकां तें धांपलोलें आसा. म्हणजे क्रिस्त देवाचो रूपकार आनी ताच्या मोहिमेवून शुभ वर्तमानाचो पोरसोड अनभावार्थ्यांक फांको ना जावंक ह्या काळाच्या
देवान तांची मनां कुर्डी केल्यान, तर आमी आमकांच परगट करिना, पूण क्रिस्ता जेसूक सोमी म्हूण आमी परगट्टा। आमी जाल्यार जेसू खातीर तुमचे सेवक, काळोखान थावन उजवाड पळसोळू अशें देवान म्हणलें, तर ताणेंच क्रिस्ताच्या मुखामोळार परसोळटा ते आपले मोहिमेची ओळख आमकां मेळचे खातीर आपलो उजवाड आमच्या गिन्यानान फांकोसो केलो। देवाचें उतर हें, साबाब, सर्वेस्पराची मोहिमा आमच्या देसांत वस्तोली। आनी एक फावट, सर्वेस्पराची मोहिमा आमच्या देसांत वस्तोली। सर्वेस्पर सांगता तें चीट दिवन आयकता, खरेंच शांतीची खबर देव सांगता। ताची भक्ती करतल्यांक ताची सोडवण लागीं पावल्या। ताची मोहिमा आमच्या देसांत वस्तोली। जबाब, सर्वेस्पराची मोहिमा आमच्या देसांत वस्तोली। मोग आनी विस्वाशीपण एकामेकाक भेटतात, नीत आनी शांती एकामेकाक विंगेन घेतात। विस्वाशीपण भुंयवेंतलें उपसतलें आनी स्वर्गांत थावन आमचेर देंवतलो नितीचो उजवाड। जबाब, सर्वेस्पराची मोहिमा आमच्या देसांत वस्तोली। सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय। सोमी म्हणटा एक नवी आज्ञा तुमकां दिता, हांवें तुमचो मोग केला, तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात। सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय। सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं। माते वापर म्हणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान। जेसून आपल्या शिसांक म्हळें, शास्त्र्यांच्या आनी फारिसेवांच्या प्रमाणीकपणा परस तुमचें प्रमाणीकपण अदीक व्हडतें न्हय जाल्यार तुमी सर्गीच्या राज्यान कदींच भितर सरूंक पावची नात। जिवेशी मारूं नाका, आनी जिवेशी मारी तो न्याय सुबे मुखार गुन्यांवकार आसतलो जातलो, अशें आमच्या पुर्वजांक सांगलोलें तें तुमी आयकलां। पूण हांव तुमकां सांगतां, कोणीय आपल्या भावाचेर रागार जायत जाल्यार तो न्याय सुबे मुखार गुन्यांवकार जातलो। कोणीय आपल्या भावाक बेळको म्हणत जाल्यार तो न्याय सुद्रे मुखार गुन्यांवकार जातलो। आनी कोणीय ताका आरे देव धर्म नासलोल्या म्हणत जाल्यार तो एमकोणाचे खास्तीक सांपडटलो। ह्या पासत तुजें दान भेटोवंक वेदी मुखार येतात तेन्ना तुज्या भावाक तुजो गुन्यांव करूंक कसलेंय कारण आसा म्हूण थंय तुका उगडास जायत जाल्यार थंयसरूच वेदी मुखार तुजें दान तशेंच दवर। आनी पयलो वचून तुज्या भावा लागीं शांती कर, मागीर परतून ये आनी तुजें दान भेटोय। तुज्या वाड्या बरोबर वाटेर आसतनाच तुमचे मदें उपरासलोलो तंटो बरे भाशेन सोंपय, नाजाल्यार घडयेक तो तुका नितीदाराच्या हातान दीत आनी नितीदार तुका शापायेच्या ताब्यान घालीत आनी तूं बणकोणीन पडशी। हांव तुका खरें सांगतां, निमणी दोमडी फारीक करीसर तूं थंयचो उरलो चुकचो नाय। जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें। मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान पावलो म्हणटा की आपूण जेसूक परगट्टा। आमी आमच्या उतरान तशें जिवितान जेसूक आमचो सोमी म्हूण परगटूंक जाय।
आनी शुभ वर्तमानांचे सुमूंटाक आमी आमच्या भावा बराबर रागार जावंक फावना, भाव भयणीक वायट उतरां म्हणूंक फावना, एकामेका बरोबर शांतीन आमी चलोंक जाय. हें सगळें करूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. कण्णिक्कोके नम्मी आयल्याव बापा, ओपून दितां त्यो तुका, भक्तीपणाचो कुटतो बापा, स्वीकार तूं कोरे बापा. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान उंडो भेटयता, प्रितुमीन दिला मनशा वावरान केला, तो सातोलो जिविताचो उंडो, सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान लागसोरो भेटयता, दाखवालीन दिला मनशा वावरान केला, तो सातोलो आत्मीक पिवोन, सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपत बेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सोबेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. बाबा, तुजी भक्ती करून आमी तुका भोगतां. त्या बलिदानाचेर तुजी दयाळ दिसकार. ही भेटोवणी तुका मानो आनी तिचे वरवीं आमचो प्रिती मोग वाडो. हें आमी मागतां तुज्या पुता जेसूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आमची खालसां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपत बेदारा आनी सासनाच्या देवा, सतकाली आनी सर्वताय जेसू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समोरुमतां. जिव्या बावार्थान ताचें पुनर्जिवनपण परकोडटां. थीर बरवां शांताच्या मोहिमेवंत येण्या कोंतवेकतां. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतां. पवित्र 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 तलवारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्गानी संसार भरलात तुज्या वैभवान. उंचर्गी तुका सोय सोय, तुका सोय सोय. उंचर्गी तुका सोय सोय, तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय.
उंच सर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित, तूं सगल्या पवितपणाची सोड. तुज्या पवित आत्म्यांक धाडून तेणी पवित कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश मरून सोसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परींच्या वंशातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचे बोगसणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरार. मावळताचो गूट पोरगोटुया, जेसू मेलो, जेसू जिवंत जाला, जेसू नव्यान येतलो, जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमेचेर विस्तारायलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या येवन बापा, ऑसवर्ल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्का बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची ही दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती, बागिमोन सुसेतीच्या पोती सांगाता, बागिमोन दंडुता आनी सतकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपोत बेदार बापा, सोर वंडन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सोडबोंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दिर्घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दीस पडटो किरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालनेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सगळेच परस सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकातांतली वाटाय. कित्याक राजवटची पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता,
म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र बेच्या भावार्थाचेर दिसतात आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोंच येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासनाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेता. ती आमचे सोटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या. तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजेर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूंक परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव. तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. सर्गीच्या रासान केलें जेवण व्हडलें फेस्ताचें. राजकुमाराच्या लग्नाचें. राजकुमाराच्या लग्नाचें सर्गीच्या रासान केलें जेवण व्हडलें फेस्ताचें. राजकुमाराच्या लग्नाचें. राजकुमाराच्या लग्नाचें अंगवस्त्रां घालून नवीं रासाच्या जेवणांक सोगलीं बसूया दादोसपणी. बसूया दादोसपणी. अंगवस्त्रां घालून नवीं रासाच्या जेवणांक सोगलीं बसूया दादोसपणी. बसूया दादोसपणी.
चड पदवेदारा आनीकाक उत्कारा देवा तूं समोग सगळे रचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरस हाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयेन आयक. ही पिडा पसरल्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेलीं बरी सांग आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात हांकां ओत्मीक घोटाय फावो जावंक आमी मागता. हें प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्तां आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. ए बऱ्या आनी नेणटू बायेच्या काळसा जेजूच्या कोर आमचें काळीज तुज्या काळजा सारकें. ए भोव पवित्र काळसा जेजूच्या शिवराय तुजीं बेसांवां इगोर्जेचेर पापसायबाचेर आनी समेस्तां पाद्रींचेर दी तिरासण भाग्यवंतांक कोवेतेर कोरपात्यांक उसवाडाय ऑन बावार्थ्यांक बेसांव घाल आमच्या वडिलां इश्टां आनी बरें करतेल्यांचेर. तुजो आदार दी मोरतेल्यांक सोडोय पुर्गोतोरींतल्या ओतम्यांक आनी विस्ताराय समेस्तां काळजां वयर दुलो पोवीत तुज्या मोगाची. मोगाळा जेजू तुवें उडाय माग आनी तुगे तोरय सोद आनी तुका मेळटलें. दारार मार आनी तें तुका उक्तें जातलें. तोरपोळे आमकां सोरपटून तुज्या पांयां सोडशी. जिव्या बावार्थान आनी थीर बोरवाशान पातयेवन तुज्या पवित्र काळजाच्या बासावण्याचेर आमी मागता तुजे लागीं वो उपकार. हांव मागतां तुजे लागीं घाल म्हूण म्हजेर एक तिश्ट काकुतीची आनी तुज्या काकूत सार काळजाक मेळटली म्हजे ओस्कोतायेंत आनी दोलगीरपणान जायतीं कारणां आयकूंक म्हजें मागणें. पूण पवित्र काळजा कितेंय जावं तुजो जबाब. ह्या म्हज्या मागण्याक हांव केदींच थांबचो ना. तुका नमस्कार करूंक तुजो मोग करूंक तुका ओनोन दिवंक आनी तुजी चाकरी करूंक. घे म्हज्या जेजू ही म्हजी भेट जाचे वरवीं हांव राजी जातां तुज्या काळजाचे पवीत खोशेक आनी आशेतां अशेंच जावन म्हजे ताय आनी सगळ्या मनशां ताय आतां आनी सदांकाळ. आमेन. ओजापांच्या सांत आंतोनी देवाच्या उतराचो श्रेश्ठ प्रवाचन दिवपी आनी इगोर्जेन रोकडोच आदार दिवपी देवान तुका सगळे पवीत सोबेक दिला. आयक आमची मागणी जी आमी आतां तुजे मुखार दवरता. सांत आंतोनी आमचे पासोर माग. पिडेवंतांक बरेंपण हाडपी आमची पिडा पयस कर आनी आमकां बरी भलायकी फावो कर. कोयद्यांक सोडोवपी वायटापणांतल्या गुलामपणांतली आमकां सोडय. सांडलेल्यो वस्तू सोदून काडपी ओत्मीक आनी संवसारी जिवितान आमी सांडलां तें आमकां पोत्तून सोदून काड. गरिबांक आदार दिवपी आमचे गरजेंत आमकां पाव आनी आमच्या गरीब भावां भयणांक उंडो आनी काम दी. सर्गेच्या निर्मळपणाचे गुलाब पातकांच्या मेळेपणांतली आमकां नितोळ कर आनी सगळ्या आकांतांतली आमकां वाटाय. आमच्या क्रिस्ती जिवितान आमकां उपकार आनी कृपा मेळोवन घे. सर्गीच्या बापा तुवें सांत आंतोनीक तुजें शुभ वर्तमान परगटूंक आपयलोय. तो जावं दी आमच्या जिविताचो नमुनो. शुभ वर्तमाना प्रमाणें आमी जियोंक ताचे गूण आमी आपणाव. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. प्रार्थुया. मोगाळा बापा तुवें आमकां वाडलाय तेंच्या वणखान आमच्या पिड्यांक ओकोत. ताचे वरवीं सोड पातकांतली आमकां सोडय आनी तुजे खुशे प्रमाणें चलूंक आमकां घोटाय दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोबें आसूं. सडपोदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं.
वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. तुझ्या हातान चिपरान मोसो, तुंच मोसो आसरो. जिणेक मोचे तुझे विणे, ना शांती ना बोरवासो. पाकी रोचणेंक तुंच उलोयताय, तुंच मोसो रासा. कुरपा काकूत उपोट वांटाय, देवीक जिवितान बोरताय. जेसू तू मोग जीवो, अमृत जिविताचो. तारोक तू आत्म्याचो, कुंवर सोडवणेचो. जेसू तू मोग जीवो, अमृत जिविताचो. तारोक तू आत्म्याचो, कुंवर सोडवणेचो. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर बरोबर बेसांवतो. आमेन.